Healthy heart, healthy life. With 15 ml Morning Mantra, clears heart blockages, reduces bad cholesterol, maintains ideal weight. Morning Mantra, Rose Pio, Must Jio. Subhash वेलिंगकरान पुलिसांची नोटीस चुकयली. चवकशेक हाजीर रावंक ना म्हूण अटकपूर्व जामीन ना. वेलिंगकराक सोदतात पुलीस, अजून हायकोर्टात आव्हान ना. हरियाणात बीजेपीक इतिहासीक जैत, सेगीत तिसरे फावट सरकार. जम्मू काश्मीरात ओमर अब्दुल्लाच्या कॉन्फरन्साक जनमत, मुफ्ती शेणली, इंडीचे काँग्रेसीक थोमणे. बाणस्तारी ॲक्सिडेंटात आरोपीक साल्वार करूंक फेक ड्रायव्हराचे कारस्थान शिजले तिवऱ्या. क्रायम ब्रांचीचे चार्जशीट, ॲक्सिडेंटात तीग सोंपिल्ले, 6 जखमी. वेलिंगकरान केल्ली मागणी नवी न्ही, हाचे पयलीं मागण्यो जाल्यार लोकशाय देश. गोंय विश्व हिंदू परिशदेचो मुखेली म्हणटा वेलिंगकार न्यायालयीन लढ्यांतल्यान सुट्टलो. म्हापशें सब रजिस्ट्रांतल्या सीसीटीव्ही खंय बॅकअप ना, फुटेज दिवप शक्य ना. म्हापशें पुलिशेक सब रजिस्ट्राची जाप, पुलिसाचे आता डिलिंग हँड्साक समन्स. उसगांवां एक मोटर आनी 2 मोटरसायकली मदीं जाल्ल्या एक्सिडेंटान रायडर उपचार घेतना सोंपलो. पर्वरे पुलिसांनी धरिल्ले मारिया आनी मोहम्मदाच्यो 70 मायज घरफोडयो. भांगर विकून खेळटाले कसिनोत लोक आसतनाच घरफोडयो. चोरांचे कार्यपद्दतीचेर खासा रिपोर्ट. मडगांव होली स्पिरिट चर्चीचेर पडली वीज, व्हड फातर कोसळ्ळो, कोणाक दुखापत ना, दुचाकीचें लुकसाण. एंटी नार्कोटिक सेलान 3 ड्रग स्मगलरांक धरले. आसगांवांत रावपी शशिकांत कुमार गुप्ता गुड्डू कुमाराक अस्नोडात 13 लाखांच्या ड्रग्साची तस्करी केल्ले खातीर अटक. भौशीक येरादारी गाडयांचेर लोकेशन ट्रॅकिंग डिव्हायस आनी एमर्जन्सी बटन ह्या फुडें सक्तीचे. 30 नोव्हेंबर 2024 मेरेन मुजत, येरादारी खात्याची नोटीस. 70चे खोतोड्या परवारवाड्यार घराचेर झाड कोसळ्ळे, 2 लाखांचे लुकसाण, कोणाक दुखापत ना. थिएकांचा सेल्फ ॲक्सिडेंट, लोडेड ट्रक उमथलो, कोणाक दुखापत ना. ज्युनियर दोतोरांच्या आंदोलनाक तेंको दिवंक आरजी कार हॉस्पिटलाच्या 50 सिनियर दोतोरांनी दिलो राजीनामो. आंदोलन थळार मोठे संख्येन तेंको. चोरिल्ले गाडयो कार्स 24 आनी कार देखो सारकेल्या ऑनलायन पोर्टलार विकपी टोळयेंतल्या 13 जाणांक धरले. 20 गाडयो रिकवर, दिल्ली क्रायम ब्रांचीची कारवाय. नवी दिल्लींतल्यान विज्ञान भवनात राष्ट्रीय पुरस्कार भेटयले. 33 जाणांक पुरस्कार. मिथुन चक्रवर्तीक दादासाहेब फाळके पुरस्कार. इराणाचो तेंको आशिल्ल्या हुती बंडखोरांचो इस्रायलाचेर क्षेपणास्त्र हल्लो. राडाराक चुकोवन जुल्फिगर मिसायलाचो तेल अवीव शाराचेर हल्लो. बीजेपीची आदली मंत्री, भारताची सगळ्यात गिरेस्त राजकारणी सावित्री जिंदालाचे हरियाणात बीजेपी आड जैत. जिंदालाक दिवंक नाशिल्ली तिकेट, 19,000 मतांनी जैत. उत्तर कोरिया आपल्या सैनिकांक युक्रेनाआड झुजात धाडटली, दक्षिण कोरियाचो दावो. 2024 वर्साचे नोबेल पुरस्कार जाहीर. एआयचो गॉडफादर जॉफ्री हिंटनाक फिजिक्साचो नोबेल पुरस्कार. शेअर मार्केट पॉझिटिव्हान बंद. निफ्टी 25,000 जाल्यार सेन्सेक्स 81,500 बंद.